म्हजें नांव संकेत राऊळ, हांव रावता रेवणा आनी हांव कुणबीच वर्कशॉपान काम करता. सांतेमोल राय आमचें वर्कशॉप आसा. उर्जा ट्रेनिंग रिसर्च अकॅडमी प्रोप्रायटर डॉक्टर स्नेहा भागवत तेणी कुणबी प्रोजेक्ट स्टार्ट केलो ऑगस्ट म्हयन्यात. गेली 6 म्हयने जाले आमचो प्रोजेक्ट चालू आसा. आमी कुणबी समाजाच्या लोकांक कुडतोरी कॉन्स्टिट्युएन्सी त्या लोकांक आमी UPसून सर हाडून प्रोफेशन म्हणजे जॉब म्हणजे ट्रेनिंग दिल्ली, वर्कशॉप ट्रेनिंग दिल्ली आनी आतां आमी तेच समाजाच्या बायलांक जॉबाक दवरल्या आनी तीच बायलां आतां आमच्यो हँडमेडेड साडयो तयार करतात. आमी डॉक्टर स्नेहा भागवत एक कुणबी समाजाच्या लोकां खातीर बरें कार्य करता आनी हांव फक्त एक निमित्त आसा. हांव फक्त एक प्रमोशन करता की हांगासर हो आमकां आर्ट एंड कल्चरान हो स्टॉल दिला. त्या स्टॉलाच्या थ्रू आमी प्रमोशन करता कुणबी समाजाच्या लोकांक. हांगासर जो कितें सेल जाता न्हू तो फक्त तेंच्या सॅलरीक वता. हांगा आमी नो प्रॉफीट नो लॉसान हांगा साडयो सेल करतात. आमचे कडेन वरायटीज आसा. ही पर्पल वीथ रेड कलर साडी आसा. ही 2300. ही रेड वीथ मरून साडी आसा 2300. ह्यो काही रेंजी अशे सेम रेंजीच्यो आसा. ब्लॅक वीथ मरून, मागीर पिंक वीथ रेड आसा. ही 2300. तशे पावचीस आसा, मेडिसीन पावच, मेकअप पावच आसा. ह्यो एनवॉलप आसा. ह्यो 100 रुपया आनी ह्यो दोनी आसा त्यो 300 रुपया. तशें आमचे कडेन प्रॉपर गोवन ट्रेडिशन कुणबी साडी आसा. ही 2300 रुपया. हेजो फास्ट रनिंग सेल आसा. सद्या आमच्यो ह्या 2 साडयांचो सेल खूब फास्ट आसा. ह्यो पळोवपाक शकता. ही पर्पल वीथ रेड आनी रेड कुणबी साडी खूब फास्ट रनिंग आसा. कित्याक सांग, ही पर्पल वीथ रेड आतां ट्रेंड जाल्लो आसा हांगासर. आनी रेड ही म्हणटात आपल्या घरान एक गोंयची कुणबी साडी आसची म्हणून लोक आमचे कडून परचेस करून व्हरता. आनी जेणी साडी परचेस केल्या तेंचे आमी खरें मनाक जाल्लें देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केला म्हणून. तशेंच आमचे कडेन शॉपलीन शॉल्स आसा. हेजी कॉस्ट आसा 850. आमी सगळे हांगासर होलसेल प्रायसान सेल करतात. तशें आमचे कडेन कोटी आसा. ही ब्लॅक कोटी आसा आनी तुमी पळोवंक शकता जी हांवें घातल्या न्हू ती रेड कोटी. हेजी कॉस्ट आसा 3000. ही प्युअर टेलर प्युअर डबल कोटिंग कोटी आसा. कॉस्टिंगाचें वचूं नाका की ही तुमी एकदां घेतल्यार तुमी आयुश्यभरा खातीर यूज करूं शकता. अशें कितें उदकान धुली म्हणून पिड्ड्यार जावची ना आनी कलरूय वयचो ना. आनी आमच्यो ह्यो साडयो आसा त्यो प्युअर कॉटन साडयो आसा. आमचो हांगासर स्टॉल घालपाचो मुद्दो एकूच की आमी कुणबी समाजाच्या लोकांक फुडें व्हरपाक सोदतात आनी त्या समाजाच्या लोकां खातीर आमी हांगासर काम करतात. आमचो हांगा स्टॉल नॉट अ बिजनेस. फक्त कितें आमचे समाज आसा, कुणबी ट्रेडिशन आसा, जे गोंयचें ट्रेडिशन, ही गोंयची साडी आसा न्हू ती फक्त आमच्या लोकां पर्यंत पावपाक जाय आनी ते कुणबी समाजाच्या लोकांक खंय तरी मदत जावपाक जाय म्हणूनच आमी हो स्टॉल घातला. तर गोंयकारांनो, हांव तुमकां सांगूंक सोदता की आमचें गोंयचें ट्रेडिशन तुमी फुडें व्हरपाक आमकां सपोर्ट करात. प्रत्येक घरांनी ही रेड कुणबी साडी तुमी दवरात आनी आमच्या कुणबी समाजाच्या लोकांक फुडें हेल्प करात. आनी जेन्ना तुमकां असो कुणबी साडीचो स्टॉल किंवा कुणबी साडी आमची गोंयची साडी घेवन समज तर तुमकां प्रमोट करतना समज तर कोणी मेळ्ळो जाल्यार गर्वान चला. कित्याक तुमची आमची गोंयची साडी म्हणून वचोन तुमी तांकां हेल्प करा. कित्याक सांग, आमी आमचे गोंयकार फक्त गोंयकाराकच हेल्प करपाक जाय. आमी कितें करतात की आमी सवाय मेळटा म्हणून भायल्यो साडयो घेतात. नो, आमी गोंयची साडी हातान हँडलुमान आमी हातान तयार करतात न्हू ती गोंयची साडी मातशी कॉस्टली आसा. पूण कितें आमी आमच्या कुणबी समाजाच्या लोकांक फुडें व्हरपाक जाय. गेली 25 वर्सां पयलीं जो कुणबी समाज
खंयच्या पातळीचेर आशिल्लो आनी आतां खंयच्या पातळीचेर आसा हे तुमी पळोवपाक शकता. म्हणूनच आमी हो कुणबी प्रोजेक्ट ओर्जा ट्रेनींग रिसर्च एकाडमी प्रोप्रायटर डॉक्टर स्नेहा भागवतान सुरू केल्लो आसा आनी हांव निमित्त आसा ताका प्रमोशन करपाक, हांव ताका फक्त हेल्प करता. तर गोंयकारांनो, जेन्ना जेन्ना तुमी इव्हेंटाक वतले, बर्थडे पार्टीज, मागीर वेडिंग्स, फॅमिली म्हणजे बेबी शावर, मागीर फुलां, तेन्ना तेन्ना तुमी आमची कुणबी साडी घेवन तुमी तांकां गिफ्ट करात. कित्याक सांग, जेन्ना तुमी कुणबी साडी घेवन तांकां गिफ्ट करता तेन्ना आमचें हें ट्रेडिशन आसा तें खंय तरी फुडें वतलें. ही तुमी बायलांक गिफ्ट करूंक शकता आनी हो कुर्ता आसा आमचो तो तुमी दादल्यांक गिफ्ट करूंक शकता. ही शॉल तुम्ही लेडीज किंवा दादल्यांक किंवा बायलांक दोन्ही यूज करू शकता.